हो आयजचो टायम घेवचो ना कित्याक मेन उलोवपाक करताले ते आमचे गिरी करताले आनी दुसरे आमचे अध्यक्ष उलोवपाचे आसा आनी अध्यक्षाक परत दिल्ली वचपाचें आसा थोडी घाई आसा म्हणटकीच चड टायम न घेता आज संविधान गौरव दिवस आमी मनयतात आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की संविधान 26 जानेवारी 1950 लागू केली गेली आणि त्या खातीर आमी थोडे दिसा उपरांत आतां 26 जानेवारी मनयतात रिपब्लीक डे मनयतात म्हणून मनयतले हांगा प्रिंट मिडिया इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आमचे सगळे भाव आसात ताका वेलकम करता आयज आमी पक्षान तें कार्य दिल्लें आसा आमकां तेजे प्रमाणे गोंयचो कन्व्हेनर म्हणून म्हजी नेमणूक अध्यक्षान केल्ली आसा तशेंच दक्षिणेचो अध्यक्ष बाबा आमचे दाजी साळकर उत्तरेचो अध्यक्ष आमचो प्रवीण शेठ आनी बाकी सगळे आमची कमिटी अशी आमी हे केल्या तेजे उपरांत आमच्यो मिटींग जाल्यो आमच्यो सविस्तर मिटींग घेवन कार्यक्रमाची आमी आंखणी केली आनी ताचो भाग म्हणल्यार ही आयज आतां मिटींग आनी सांजची मिटींग आमची दक्षिण गोंयांत कार्यालय जातली तेजे उपरांत आमच्यो एससीच्यो 2 मिटींग जातल्यो खास करून पेडण्या तालुक्याक आनी केपें तालुक्याक तेजे उपरांत एसटीची मिटींग जातली कन्व्हेन्शन जी रॅली जातली ती सावड्डे मतदारसंघात आनी तेजे उपरांत बाकीचे इतर आनी कार्यक्रम आसतात पॉडकास्टाक जावपाचे आसात एसे कॉम्पिटिशन चालू केल्ले आसा अशे अनेक एक्टिविटी आमी दवरल्ले आसात आनी तेजे भायर आमकां एक स्टेट रॅली कडेन शक्य आमकां जातली जेणे करून सेंट्रलचो लिडर आमचो कोण येतले आनी तेजे उपरांत एक आनीक मिटींग जातली आनी सगळें जाले उपरांत आमकां खास करून 25 तारखेक प्रत्येक मंडळांनी म्हळ्यार 40 मंडळां जी आसा त्या 40 मंडळांनी आमी प्रियंबल वाचपाचें काम आमी करपा जाय प्रियंबल वाचपाचें म्हळ्यारच वाचपाचें म्हणजे शॉर्टकट प्रोग्राम आसतलो पूण तेजे भायर तो कार्यक्रम त्या मंडळांनी त्या मंडळा खातीर घेवन सगळे लोकां एकठांय घेवन त्या भागाचे आमदार माजी आमदार मंत्री कोण आसा ते घेवन सगळ्यांनी तो कार्यक्रम प्रत्येक मंडळ वायज करपाचो आसा जो 25 तारखेक आनी थंय प्रियंबल वाचपाचें आसा आमकां सगळ्या मंडळांनी तो आमकां 25 तारखेक एट ए टायम एक बरोबर सगळे कडेन जातलो म्हळ्यार सगळें करता आसतना तुमी हो कार्यक्रम सगळे कडेन बऱ्यापैकी जावचो आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की संविधान कॉन्स्टिट्यूशन जे आसा आमची घटना जी आसा हाजे विशीं डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान ती बरयले उपरांत लागू 26 जानेवारी 1950 केल्ली तेजे आमी 75 वर्सां मनयतात आनी 75 वर्सां आतां आमी फाल्यां 26 तारखेक ती समाप्त जावपाची आसा आनी तेजे खातीर एक विविध कार्यक्रम आमी वर्सभर करतात आजुनूय करीत आसात पण तुमकां सगळें खबर आसतलें की आमचे आदरणीय प्रायम मिनिस्टर जे आसा त्या संविधाना विशीं कितली सतर्कता आसा आनी ते कितले आदर करता हे तुमी परच्या सेशन जे पार्लमेंट सेशन आसलें आनी त्या सेशना बद्दल तेमी जे उलोवप केलां आपलें भाशण जें केल्लें तें भाशण जर तुमी मुद्दम काडून पळयत जाल्यार कळटलें की संविधानाक तो मान सन्मान कशें दितात संविधानाक हे तिसऱ्यांदा प्रायम मिनिस्टर ते जाले तेन्ना संविधान हाती घेवन ते भितर सरले आनी ताका नतमस्तक जावन ते मागीर कोर्ट घेतली अशे पद्दतीन ते हे करीत आसात आनी इतलेंच न्ही ते त्या संविधानानुसार जे जे कार्य करपा जाय जे सगळे थराच्या लोकांक जे आमी घेवन फुडें सरपा जाय ज्यो प्रत्येकाक न्याय दिवपाचे अशे उपक्रम जे आसात ते आदरणीय प्रायम मिनिस्टर करीत आसात पूण भावा मुद्दम पळयात तुमी विरोधी पक्षाचे लोक आसात खास करून काँग्रेसचे ते संविधाना बद्दल वेगळे उलयतात कॉन्स्टिट्यूशन बद्दल वेगळे उलयतात कितें तरी भाजपा ते चेंज करपाचें आसलें भाजप तितून भितर ते छेडछाड करपाचें आसलें अशें अप्रचार करपाचो प्रयत्न करतात पूण प्रत्यक्षात जर हो घटनेचो आदर जर कोणी केलो आसत जाल्यार ते आमच्या भाजप सरकारान केल्लो आसा आदरणीय मोदीजींनी केल्लो आसा आतां मुद्दम पळयात घटनेच्या नुसार म्हणटा जे कितें करपा जाय उच्च पदावयली पदां सुद्दां पळयात तुमी मुद्दम पळयात लायनीन जेन्ना भाजपाचें सरकार जेन्ना आसा वाजपेयी सरकारान तिसऱ्यांदा सरकार राष्ट्रपतीची नेमणूक सुद्दां पळयात तुमी पयली राष्ट्रपतीची नेमणूक जाली ती आमच्या मायनॉरिटीचे डॉक्टर कलाम दुसरी नेमणूक जाली ते एससी समाजाचे आमचे रामनाथ कोविंद तिसरी आमचे राष्ट्रपती जाले ती एसटी समाजाची जी आमच्या आतांचे अध्यक्ष द्रौपदी मुर्मूजी हे पळयात तुमी उलोवप वेगळें भाशण करप वेगळें पूण जेन्ना संविधानानुसार वयता आसतना सगळे थराचे लोक सगळे बारीक म्हणजे सगळे धर्माच्या लोकांक फुडें घेवन वचप आनी कोणी कार्य करता आसतात ते आमचे भाजप सरकार करतात आदरणीय मोदीजी करीत आसतात उलोवप वेगळें आनी प्रत्यक्षात कार्य करप वेगळें आसता पण हे कार्य जे आसा ते आमच्या आदरणीय मोदीजींनी केल्ले आसा आमच्या भाजप सरकारान केल्ले आसा आनी हेजे खातीर आमकां सगळ्यांक फख्र आसा प्रत्येक कार्यकर्तो जो आसा हेंकां आमी गर्वान सांगपाक जाय जे आयज विरोधक जे आसात ते नक्कल इश्यू करतात संविधानाक खतरो आसा म्हणून घटनेक खतरो आसा म्हणून खतरो भाजपा पासून न्ही खतरो हेंचे खातीर आसा हेंचे खातीर हेणी केलें हेंची सरकार आसतना त्या घटनेनुसार कितली छेडछाड केला कितले फेरबदल केला कितले एमेंड केला ते आमचे मेन उलोवपी सांगतले कितें केल्ले आहा किरवाड कशी केल्ली आहा ती पूण ते आपली
करनासतना आपले उलयत असताना दुसऱ्याकडे बोट दाखोवपाचें काम करीत आसात. हे खंय तरी आमी फोडून काडपाक जाय. ज्या मंडळाची मिटींग सुद्दां जातल्यो प्रियंबल जर वाचप जातले तेन्ना हे उलोवप पयलीं आमचे करपाक जाय की हे विरोधक जे आसा खास करून काँग्रेसचे लोक आसात ते कशे लोकांक मिसगायड करतात, कशे दिशाभूल करतात हे आमी सगळ्यांनी हे करचें पडटलें. हांव चड टायम घेवचे पयलीं आनी एक फावटी ह्या कार्यक्रम खुबशे जातले आमचे 7-8 दिसां भितर अनेक कार्यक्रम जातले. पूण ह्या खेळाक उत्तर घेवचे तुम्ही सगळे लोक आयिल्ले आसात. मदलो दीस आसून सुद्दां तुमी मोठ्या प्रमाणात उपस्थित आसतात. तुमकां सगळ्यांक येवकार दितात आनी मागीर आशिल्ले सगळ्यांक आनीक फावटी येवकार दितात. सगळ्यांक ह्या संविधानाचो शिल्पकार रचनाकार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांची याद किंवा तांकां मानवंदना दिल्या शिवाय कार्यक्रम फुडें वचूं शकना. हांव स्टेजीर आसले मानेस्तांक विनंती करता की डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांचे फोटो फुलांचे पुष्पगुच्छ करून दिगंबर आहात का? कार्यक्रम फुडें व्हरतना आयच्या विशयाचेर आमकां मार्गदर्शन करपाक आमचे पार्टीचे स्पोक्सपर्सन गिरीराज पै वेर्णेकाराक आयिल्ले आसा. हांव विनंती करता तांकां की संविधानाचे विशयाचेर आज आमकां संबोधीत करचें. कॉन्स्टिट्यूशन ह्या विशयाचेर चड खोलान न वता, कारण म्हाका दिसता संविधान कितें किंवा बाबासाहेब आंबेडकर हांचे देशा खातीर आशिल्लें कंट्रिब्युशन कितें तें म्हाका दिसता आमकां खूब जाणांक खबर आसा. पण आज जेन्ना विरोधक परत संविधान खतरे में है किंवा भारतीय जनता पार्टीचो जो स्लोगन आशिल्लो अब की बार 400 पार तो कसो संविधान बदलपा खातीर आसा हें जें तांणी सांगपाचो वारंवार प्रयत्न केलो आनी ताजो म्हाका दिसता खंय तरी काही परिणामूय जालो. पण तो नॅरेटीव जर आमी चेंज करतले जाल्यार कॉन्स्टिट्यूशनाचेर आशिल्लो ऑपोजिशनाचो रेकॉर्डूय आमकां चॅक करचो पडटलो. आनी जर कोण अशे विशय आमच्या मदीं मांडटा जाल्यार ताका उत्तर दिवपाक आमची तितलीच तयारी आसची पडटली. भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हे एक सोशल रिफॉर्मर आशिल्ले. तांणी कॉन्स्टिट्यूशनाच्या ड्राफ्टिंग कमिटीचे चेअरमॅन ह्या नात्यान तांणी केल्ली भरीव कामगिरी हांवें जशें तुमकां म्हणलें सगळ्यांक खबर आसा. पण तांचे आशिल्ले विचार म्हणजे तांणी जे आर्टिकल 370 आशिल्ले ताचो विरोध केल्लो किंवा युनिफॉर्म सिव्हिल कोड ज्याच्या बद्दल आज माननीय प्रधानमंत्री परत उलयता ताजे सुद्धा समर्थन बाबासाहेब आंबेडकरांनी केल्लें. आनी म्हाका दिसता इतलें आसून सुद्धा काँग्रेसीन ही सेक्शनां हाडली हाजेच दाखयता की तांणी कशा तरेन तांचो विरोध केलो, तांच्या विचारांचो विरोध केलो. अर्ली 1950s जेन्ना बाबासाहेब आंबेडकर हे नेहरूच्या कॅबिनेटान मंत्री आशिल्ले तांकां रिझायन करपा पर्यंत कित्याक पाळी आयली आनी ताच्या नंतर काँग्रेसीन तांकां इलेक्शनान कसो हरोवपाचो प्रयत्न केलो म्हाका दिसता ताजोय विचार आज जावपाक जाय. आज जर तुमी पळयशात जाल्यार काँग्रेस पक्ष परत संविधानाचेर आघात जाला म्हणून उलयतात. पण आज त्याच पक्षाचे पार्लमेंटान जर तुमी पळयले जाल्यार 3 सदस्य आसात. तर काँग्रेसीक संविधान किंवा देश हो एक खंय तरी आपल्या बापाच्या भाट कशें दिसता आनी म्हणून तांकां थोड्यो गजाली याद करून दिवपाक जाय. आज तुमी पळयशात जाल्यार सोनिया गांधी राज्यसभेन, प्रियंका गांधी आनी तो राहुल गांधी लोकसभेन, तर असे 3 मेंबर जे हातून बसल्या आज ते परिवारवादाचेरूय उलयतात. इतलेंच न्हय तर काँग्रेसीन केल्ले मिसयूज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन्स म्हणजे गोंयांत म्हाका दिसता म्हणजे माचयेर बशिल्ले सगळ्यांक याद आसतली 2005 जेन्ना मनोहरभाईचें सरकार आशिल्लें ते कशा तरेन डिसमीस केलें, कशा तरेन ह्या कॉन्स्टिट्यूशनाची हत्या आमच्या गोंय राज्यानूच आमी पळयल्ली आसा.
ती म्हाका दिसता आमकां याद दिवपाक जाय. आज जेन्ना ऑपोजिशन उलयता आमच्या मदलो कोणूच तांकां उठून विचारना की SC जमीरान केल्लो कॉन्स्टिट्युशनाची हत्या तुमकां याद आसा काय ना, किंवा राजभवनान बसून तो प्रियरंजन दास मुंशी थंय बसून ताका डिक्टेट करता ऑर्डर. आणि अशे आघात आणि मिसयूज ऑफ गव्हर्नर्स पावर ही काँग्रेसच्या टायमार जाल्या, भारतीय जनता पार्टीच्या टायमार जावना. काँग्रेस राजवटीन कमीत कमी 90 सरकारां डिसमीस केली गेली. 90 सरकारां, जातूंतली म्हाका दिसता 48 सरकारां इंदिरा गांधीच्या टायमार डिसमीस जाल्ली आसा. आणि आज हेच लोक उठून जेन्ना कॉन्स्टिट्युशनाचेर उलयता तेन्ना म्हाका दिसता तांकां एक प्रश्न विचारपाची गरज आसा की तुमी संविधानाचेर खंयच्या रायटान उलयता. आणि म्हाका दिसता हो एक खूब म्हत्वाचो मुद्दो आसा. जशें हांवें सांगलें आर्टिकल 356 तांणी परत परत मिसयूज केला 90 खेपेच्या परस वयर. तशेंच भारतीय जनता पार्टी जी आसा तांणी भारतरत्न आंबेडकरांक कशा तरेन रिस्पेक्ट दिला ताचेर म्हाका दिसता आमी एक थोडो लायट हे करपाक जाय. आज आमी जेन्ना उलयता, प्रधानमंत्री उलयता सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास, जाल्यार ते कॉन्स्टिट्युशनान सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचे एक विचार करतात. रिजर्वेशनाचेर आज काँग्रेस उलयतना एक सांगता की आमकां 50% कॅप वयर काडूंक जाय, किंवा वी आर ओके इफ द कॅप क्रॉसीस 50%. बट ते कित्याक करूंक सोदता? तुमी कर्नाटकान पळया, आमचे जे OBC भाव आसात, SC भाव आसात, ST भाव आसात, तांच्या रिजर्वेशनान काडून एका धर्माच्या आधाराचेर रिजर्वेशनां दिवपाचें जें कार्य आसा तें काँग्रेसची सरकारां सगळ्याक करीत आयल्या. कर्नाटकान ताचें ज्वलंत उदाहरणाय मेळटा. तर अशा गजालींचेर जेन्ना ऑपोजिशन उलयता तेन्ना आमी तांकां हे पॉयंट मांडूंक शकतले काय कितें? आनी हें म्हाका दिसता एक म्हत्वाचें आसा. बाबासाहेब आंबेडकर हांचें काम इतलें मोठें आशिल्लें, पण स्वताक भारतरत्न दिवपी जवाहरलाल नेहरू आसत किंवा बाकीचे प्रधानमंत्री आसत, तांकां एकूयदा विचार आयलो ना काय की भारतरत्न बाबासाहेब आंबेडकर हांकां मेळचें. आनी तें तांकां केन्ना मेळ्ळें जाल्यार 1990 जेन्ना भारतीय जनता पार्टी समर्थनाचें सरकार केंद्रान आशिल्लें. आनी हे विशय म्हाका दिसता खूब म्हत्वाचे आसा की बाबासाहेब आंबेडकर इज द आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्युशन. आनी त्याच कॉन्स्टिट्युशनाच्या आर्किटेक्टाक भारतरत्न दिवपाक सुद्दां काँग्रेसीक केन्ना सुचलें ना. आनी तें काम भारतीय जनता पार्टीक करचें पडलें. किंवा आर्टिकल 370चें रिवोकेशन आसत तें भारतीय जनता पार्टीच्या हातून जालें. 1 नेशन 1 इलेक्शन अशे जे विशय आसा ताजेर आज भारतीय जनता पार्टी काम फुडें व्हरता. हांवें जशें तुमकां येदो याद करून दिली 2005चें, म्हाका दिसता 2027 जशें जशें लागीं येता तसोच अपप्रचार जो लोकसभे वेळार सुरू जाल्लो सेम अपप्रचार गोंयानूय सुरू जातलो. आनी तेन्ना आमकां हे मुद्दे आमचे कडेन दवरून एक खंबीरपणे भारतीय जनता पार्टीची सायड लोकां समोर दवरपाची तयारी दवरची पडटली. आतां जशें रुपेश कामतीन म्हणलें की 26 जानेवारीक रिपब्लीक डे त्या दिसा कॉन्स्टिट्युशन एडॉप्ट जाल्लें, पण आमी जेन्ना कॉन्स्टिट्युशन डे 26 नोव्हेंबराक मनयतात तो कित्याक मनयता जाल्यार 26 नोव्हेंबर 1949 ह्या दिसा कॉन्स्टिट्युएंट एसेंब्लीन जो ड्राफ्ट आशिल्लो कॉन्स्टिट्युशनाचो तो एडॉप्ट केल्लो. इतलो म्हत्वपूर्ण दीस ताजो जेन्ना कॉन्स्टिट्युएंट डे म्हणून दवरपाचो जो थरलो तो 2015 जेन्ना परत माननीय नरेंद्र मोदीजी देशाचे प्रधानमंत्री आशिल्ले. आनी तुमकां याद करून दिवपाक जाय की ताजो विरोध काँग्रेसीन केल्लो की 26 नोव्हेंबर हो कॉन्स्टिट्युशन डे म्हणून दवरपाची गरज ना कारण रिपब्लीक डे ऑलरेडी आसा. तर खंय तरी बाबासाहेब आंबेडकर हांकां कसलेंच क्रेडीट मेळचें न्हय म्हणून वारंवार काँग्रेसीन प्रयत्न करीत आयल्या. आनी हें म्हाका दिसता आमी जनतेक सांगपाक जाय. जशें हांवें म्हणलें 2015 म्हणजे ज्यो प्रत्येक ज्यो ह्यो टायमलायन्स आसा त्यो खंय ना खंय भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांच्या भितर येता. परत तुमकां याद आसतली म्हणजे कॉन्स्टिट्युशन जेन्ना म्हणटा तेन्ना कॅबिनेट येता, प्रायम मिनिस्टर येता आनी ह्याच कॅबिनेटान केल्लें एक ऑर्डिनन्स राहुल गांधीन फाडून उडयल्लें आनी आपल्याक हें मान्य ना आनी सरकारान फाटीं घेवचें म्हणून.
अशें म्हणजे जाका जाचे कडेन कांयच पोजिशन नाशिल्लें असो मनीस थंय येता पत्रकारां समोर आपल्या प्रायम मिनिस्टराची धिंड काडटा आनी आज होच काँग्रेस आमकां खंय तरी कॉन्स्टिट्युशनाचेर लेक्चर दिता. किंवा जशी नॅशनल एडवायझरी कावन्सील सोनिया गांधीच्या नेतृत्वान जाल्लें, इट वॉज बेजिकली पावर विदाउट रिस्पॉन्सिबिलिटी. फाल्यां कितेंय चूक घडलें जाल्यार तें मनमोहन सिंगाच्या खड्ड्यार घालप आनी जें कितें बरें जाता तें सोनिया गांधीच्या नेतृत्वान. तर अशा तरेन एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्युशनल बॉडीज तयार करपाचें काम काँग्रेसीन केल्लें आसा. आज तुमी पळयात जाल्यार नरेंद्र मोदीजी हांच्या नेतृत्वान म्हाका दिसता फूल पार्टी आसत, सरकारान तांचें नेतृत्व हें सुप्रीम आसा. हे अश्यो एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्युशनल बॉडीज तयार करप हाजे सारकी कारस्थानां सुद्दां फक्त काँग्रेसीन केल्या. आज जशें हांवें म्हणलें की तुमी मुद्दम पळयात म्हणजे बाबासाहेब आंबेडकरान भारतरत्न दिवपाक 1990 पर्यंत जे रावची गरज पडली हेंच दाखयता की कशा तरेन फक्त एका परिवाराक वाचोवपा खातीर काँग्रेसीन कन्सिस्टंटली प्रयत्न केले. आनी दुसरें तांणी जे रिजर्वेशनाचेर परत परत ते उलयतात, म्हाका दिसता हो एक खूब म्हत्वाचो विशय आसा की 2024 पयलीं सुद्दां BJP कडेन 2/3 मेजॉरिटी आशिल्ली. तांकां जर कॉन्स्टिट्युशन चेंज करपाची गरज दिसताली जाल्यार ते तेन्नाय करूंक शकताले. पण 10 वर्सां एब्सोल्यूट मेजॉरिटी आसून क्लोज टू 2/3 मेजॉरिटी आसून सुद्दां भारतीय जनता पार्टीन ते केलें ना. हे आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणून ठामपणे उबे रावन लोकांक सांगूंक शकतले काय, विरोधकांक सांगूंक शकतले काय. दुसरें जी की डिसिजन्स आसा जे लायक रिवोकेशन ऑफ आर्टिकल 370 ती सुद्दां परत माननीय मोदीजींच्या म्हणजे हांव म्हणटा की आतां जशें हांवें म्हणलें की दामूभाई हे कार्यकर्ता ते अध्यक्ष अशी तांची वाटचाल आसा. तुमी जर प्रधानमंत्री मोदीजींची वाटचाल पळयशात जाल्यार एबॉल्युशन ऑफ आर्टिकल 370 म्हणून पोस्टर लावन ते खंय तरी एका प्रोटेस्टाक जमनीर बसल्या आनी तोच मनीस वयर वचून लास्टाक प्रधानमंत्री जातकूच ते रिवोक करता. म्हाका दिसता ही भारतीय जनता पार्टीची खासियत आसा. खंय तरी भारतीय जनता पार्टीन जेन्ना तुमचे कडेन नंबर आसता तेन्ना तुमी करप. म्हणजे अटल बिहारी वाजपेयीजींक खूबदां विचारलें वतालें तुमी राम मंदिर कित्याक करिना. तांणी सांगिल्लें ज्या दिसा भारतीय जनता पार्टीची मेजॉरिटी ऑन इट्स ओन येतली त्या दिसा राम मंदिर जातलें. आनी म्हाका दिसता 22 तारखेक ताका 1 वर्स कंप्लीट जालें. 500 वर्साचो रामाचो वनवास सोंपून जो तांचो जे पुनर्प्रतिश्ठा जाली ती म्हाका दिसता खूब म्हत्वाची आसा. आनी अशे विविध विशय म्हाका दिसता आमकां लोकां पर्यंत घेवन वचचे पडटले. आनी काँग्रेसीचो जो हाजेर अत्याचार आसा म्हणजे जे बाबासाहेब आंबेडकरांची लेगसी सोंपोवपाचे जे प्रयत्न आसा ते खंय तरी खोडून काडपाक भारतीय जनता पार्टीन कितें केलें जाल्यार पंचतीर्थ मेमोरियल्स म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार ये पर्यंत बाबासाहेबांचे एकूय मेमोरियल नाशिल्लें. पण जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयलें एक पंचतीर्थ मेमोरियल जाली जेन्ना 5 तांणी की सायट्स हे केल्यो म्हणजे आयडेंटिफाय केल्यो. एक तांची जन्मभूमी जी माव आसा, शिक्षा भूमी लंडनान, दीक्षा भूमी नागपूर, महापरिनिर्वाण भूमी दिल्ली आणि चैत्य भूमी मुंबई. तर अशा तरेन बाबासाहेब आंबेडकरांच्या लेगसीक मान दिवपाचें काम भारतीय जनता पार्टीन केलां. ज्या मनशान देशाचें कॉन्स्टिट्युशन ड्राफ्ट केलें, आज जे आमी संविधानाच्या चौकटीन रावन सरकार चलयतात ते मागीर केंद्रान आसूं किंवा गोंयान आसूं, ज्या मनशान म्हणजे जो मनीस ताचो आर्किटेक्ट आशिल्लो ताका रिस्पेक्ट दिवपाचें काम भारतीय जनता पार्टीन केलां. आज आमकां डेली युजाक जे एक जाता म्हणजे आमी UPI करता ते UPI ॲप ताचें नांव तांणी दिलें भीम आनी दॅट वॉज ऑल्सो अ ट्रिब्यूट टू बाबासाहेब आंबेडकर. हे म्हाका दिसता आमी खुबदां ॲप वापरतना ताचो विचार सुद्दां जायना. पण अशीं कामां जी आसा ती भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जाल्या. दुसरें जे SC आनी ST एट्रॉसिटीज ॲक्ट आसा ताका स्ट्रेंथन करपाचें काम भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केलें. किंवा OBC कमिशनाक जो कॉन्स्टिट्युशनल स्टेटस जाय आशिल्लो
तो दिवपाचो काम भारतीय जनता पार्टीन केलें. आनी इतलेंच न्हय तर म्हाका हांगा आमच्यो खूब महिला भगिनी आसात, तांकां सुद्दां 33% रिजर्वेशन दिवन तांकांय आमच्या एसेंब्लीनी आनी लोकसभेन इक्वल रिप्रेझेंटेशन मेळचें, एक बरें रिजर्वेशन मेळचें म्हणून बिलूय ह्या सरकाराच्या हातून जाल्या. तर भारतीय जनता पार्टीन जेन्ना जेन्ना कॉन्स्टिट्युशनात बदल मागले ते अशा कामा खातीर, बऱ्या कामा खातीर आनी खंयच्या तरी परिवाराक हेल्प जावचो म्हणून न्हय. आनी हांव परत एकदां तुमचे कडेन मागता की तुमी जेन्ना लोकां कडेन वतले किंवा विरोधकांच्या कडेन आर्ग्युमेंट करतले तांकां एकूच सांगा की ज्या पक्षान एमर्जन्सी लागली, ज्या पक्षान ज्युडिशरी, ऑपोजिशन लिडर्स, जर्नलिस्ट कोणाकूच सोडले ना, त्या पक्षान कॉन्स्टिट्युशनाचेर उलोवपाचो मोरल अधिकार ना. आनी जर खंयच्या पक्षान कॉन्स्टिट्युशनाचो रिस्पेक्ट केला, आदर केला, कॉन्स्टिट्युशन ड्राफ्ट करपी भारतरत्न बाबासाहेब आंबेडकराचो आदर केला जाल्यार तो भारतीय जनता पार्टी. म्हाका दिसता हें आमी ठामपणे सांगुया. जय हिंद, जय भारत. गेल्या शेनवारा आमचे संघटन पर्वाच्या अंतिम टप्प्यात गोंय राज्याचे भाजपाचे नवीन प्रदेश अध्यक्षांची निवड झाली. आणि म्हाका दिसता जशें गिरीन सांगला, एक सामान्य कार्यकर्ता ते प्रदेश अध्यक्ष अशी वाटचाल करपी आमचे श्री दामू नायक हांची निवड जाली. आणि म्हाका दिसता भाजपाचे प्रत्येक कार्यकर्त्यान एक नवीन उमेद, एक जल्लोष जालो. आनी गेल्या 3-4 दीस सगळे कार्यकर्ते तांचे अभिनंदन करपाचो वर्षाव चालू आसा. आज आमचे माननीय प्रदेशाध्यक्ष ह्या उत्तर गोवा जिल्हा ऑफिसांत हांची ही पहिली भेट आसा. आनी म्हणून हांव उत्तर गोवा जिल्ह्याचे कार्यकर्त्या वतीन तांचे अभिनंदन करपा खातीर हांव मागता आमचे उत्तर गोवा नवीन जिल्हा अध्यक्ष बाब दयानंद कारकुळकर तांणी आमचे नवीन प्रदेशाध्यक्ष बुके दिवन तांचे अभिनंदन करता. बाबू नायक तुम आगे बढ़ो, बाबू नायक तुम आगे बढ़ो. आयच्या ह्या कार्यक्रमाचे समारोप करपाक आनी आमकां पहिल्या फावट उत्तर गोवा जिल्ह्यात तांचे भाशण आयकपाक सगळे आमी रावल्या. हांव मागता आमचे नवीन प्रदेशाध्यक्ष श्री दामू नायक की तांणी आयच्या ह्या प्रोग्राम संबोधीत करचें. भारतीय जनता पार्टीचा आज भारतीय जनता पार्टीच्या उत्तर गोंयच्या ह्या कार्यक्रमात म्हणजे म्हजो प्रदेश अध्यक्ष म्हणून पदभार घेतल्यानंतर पहिलोच कार्यक्रम आणि तो सुद्धा ह्या उत्तरेंतल्या भाजपा कार्यालयान जाता. आणि म्हाका तितल्या खातीर चड खोशी जाता. ती खोशी इतलीच की ह्या राज्यघटनेचे शिल्पकार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर आणि तांच्या संविधाना प्रती आदर आमी व्यक्त करतनाच ती संदी पयली म्हाका मेळ्ळी आनी ते तुमच्या सगळ्यांच्या उपस्थिती म्हणून हांव स्वताक पयली भाग्यवान समजता. आयच्या ह्या कार्यक्रमात माचयेर बशिल्ले ह्या सगळ्या कार्यक्रमाचे मुखेली आमचे उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकर, हांगसरले मंत्री आमचे मित्र निलकंठ हळर्णकर, दिलायला लोबो, दयानंद सोपटे, प्रेमेंद्र सेठ, आता ज्यांच्यांनी ह्या संक्षिप्त प्रिसायजली बाबासाहेब आंबेडकरांच्या संदर्भातले मुद्दे तुमचे मुखार दवरिल्ले आमचे मित्र गिरीराज वेर्णेकर, उत्तर गोंयचो जिल्हाध्यक्ष दया कारबोटकर, आमचे मित्र रुपेश कामत, हांगसर जमिल्ले सगळे पक्षाचे अध्यक्ष, पक्षाचे नवनिर्वाचित जुने सगळे कार्यकर्ते, हांगसर जमिल्ल्या पत्रकार भावांक सगळ्यांक म्हजो मोगाचो नमस्कार. एक जबाबदारी आंगार पडिल्ली आसा आनी त्या जबाबदारीच्यान फुडें वतना खूब आव्हानां आसा. ती आव्हानां तुमच्या बळग्याचेर म्हाका फुडें व्हरपाक जाय आनी म्हणून जबाबदारीचें भान दवरून काही आतां 2-3 गोश्टी आसात त्योय सांगतलो आनी त्याच बरोबर आयच्या संविधान दिवसाच्या महती बद्दलची जी आसा ती तुमचे कडेन कथीत करतलो. पयली सगळ्यांत पयली म्हणजे आमच्या भारतान भितर वेगळे वेगळे धर्माचे वेगळे वेगळे जातीचे लोक रावतात.
हिंदू खातीर पवित्र असो ग्रंथ जर खंयचो जाल्यार आसा तो भगवद्गीता, मागीर रामायण महाभारत. ख्रिश्चनां मदीं जर सगळ्यांत जर बरो जर तांचो पवित्र ग्रंथ आसा बायबल, मुस्लिमां मदीं जर पवित्र ग्रंथ आसा तो कुराण, आनी इतर वेगवेगळ्या पंथाचे वेगवेगळे ग्रंथ आसतले. पण भारतान भितर जर सगळ्यांचो एकमेव घटनेचो जर खंयचो जर ग्रंथ आसत ताका आमी संविधान म्हणटात. ते ग्रंथ कोणें बरयले त्या हातून भितर हांव वचना, वाल्मिकीन बरयले पण ते आमकां पुजनीय आसात, आमी पुजतात ते. पण त्याच बरोबर एक लक्षांत घेवपाक जाय की त्या वेळार पासून 1949च्या वेळार पासून भारतांतली राज्यघटना बरोवपाचें काम करून ती घटना एक्सेप्ट करपाचें 26 नोव्हेंबराचो दीस आसूं किंवा प्रजे खातीर हें राज्य आसा, प्रजे खातीर हो देश आसा, हो दीस मनोवपाचो प्रजासत्ताक दीस आसूं, तो दीस इतल्याच खातीर जर आसा, तें सगळ्यांनी आमी पळयल्लें एक स्वप्न आसा. देश गुलामगिरींतल्यान मुक्त जालो, देश स्वतंत्र जालो, पण सगळ्यांक बांदून घेवपी, सगळ्यांक सांबाळून घेवपी एक चौकटीन अशें कितें तरी आमकां जाय आशिल्लें. कितें तर तें जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत सगळ्यांक एक सुत्रान बांदपी जर कितें तर जाय जाल्यार तो एक घटना, कायद्याच्या स्वरुपान आशिल्ली घटना. आनी ती मागीर ती राज्य घटना बांदून घेतली. ती बांदून घेवपी वेगवेगळे विचारवंत वेगवेगळे लोक आशिल्ले, पण त्या सगळ्यांचे जर कोण जर मुखेली जर आशिल्ले, ते मुखेली आशिल्ले डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर. आनी म्हणून ते बाबासाहेब आंबेडकर आमकां पूज्य आसा. तांणी बरयल्ले सगळे घटना, तांणी बरयल्ले म्हणजे ताजो खूब वर्सां तांच्यांनी हें केलो, चोथो केलो, किस काडलो, अनेक देशांच्यो घटना एकठांय केल्यो, त्यो वाचल्यो. आनी मागीर आमी म्हणटात न्ही गाळून रोस काडलो म्हणटात पळय, तशें गाळून त्या सगळ्या हातूंतल्यान बऱ्यो ज्यो आसात त्यो सगळ्यो एकठांय केल्यो आनी त्यो सगळ्यो एकठांय करून ताजें रुपांतर केलें आनी आमकां हें संविधान दिलें. लकी आसात आमी खूब. ह्या आमच्या घटनेचेर बाकीचे देश PhD करतात. लोकशाही टिकोवन दवरपी एकमेव जर देश खंयचो जर आसा तो भारत देश आसा. आनी त्या भारत देशान भितर ह्या घटनेक लागून सगळ्यांक समान अधिकार मेळिल्ले आसा. प्रत्येकाक खंय खंय कशें कितें आसा हें सगळें तातूंत नमूद केल्लें आसा. पण आमचें दुर्दैव आसा ह्या काँग्रेसीन ताचो दुरुपयोग केलो. आज ज्या तरेन आतां जाका नाकांत शेमोट सुद्दां फुटून आशिल्ले भशेन, त्या पुस्तक सुद्दां केन्ना वाचून आशिल्ले भशेन काँग्रेसचो पोराटो राहुल गांधी जे पळय उलयता आनी ते परत परत दाखोवन ताची फकाणां करता पळय न्ही, ती फकाणां आमकां पयलीं लोकांक कळपाक जाय की तो आमची मस्करी करता म्हणून जनतेची मस्करी करता, देशाची मस्करी करता, राष्ट्राची मस्करी करता. आनी त्या खातीर आमी जितलें ताका पुजनीय मानिल्लो आसा पयले दिसा पासून. आमचे माननीय पंतप्रधान हांच्यांनी जेन्ना पार्लिमेंटान पावल जेन्ना घातलें तेन्ना घालतना जर पयलीं जर कोणाचें जर हें केलें, नतमस्तक जालें त्या स्वप्नाचेर आनी पुजा जर कोणाची जर केली जाल्यार त्या संविधानाची पुजा केली. आमी तांचोच आदर्श घेवन फुडें गेले. आनी आतां जातीपातीचें राजकारण आनी कसले राजकारणाचे खेळ खेळपाक लागून ते परत परत तें पुस्तक काडून दाखोवप, जाणी ताच्या पुस्तकाचें केन्ना पान सुद्दां परतेलें ना. आनी मागीर उलोवप कितें, लोकांक फटप, हें संविधान बदलतले, हे संविधानाचें हें करतले. अरे जाणी 90 फावटी संविधान बदललें, आमकां फक्त तें कळपाक जाय. आज ह्या सगळ्या गॅदरिंगाक भितर आमी जे एसेंबल जाल्ले आसा तांकां जर राज्य घटनाच कितें ती खबर ना आनी ती जर आमी सगळे स्तराक जर सांगलें ना जाल्यार मागीर कशें कळटलें. आमी एक कार्यक्रम म्हणून हांगा जमुना, आमी तकलेन घेवपाक जमलें आनी म्हणून मागीर आमी कार्यकर्ते जातले. अशेंच हांव बी बारीक बारीक बैठकांनी आनी हांगा बसून हांव आयज हांगा पर्यंत पाविल्लो आसा. आमचे भाई केन्नाय विधानसभेन बशिल्ले कडेन मागीर मदींच म्हणटाले, हांव मदींच भायर सरतालो आनी खंय जाल्लो तूं काय म्हणटालो, ना मातसो असो म्हणटालो, कितले फावटी वता बस भितर म्हणटालो. त्या वेळाचेर तेन्ना ती मातशें हें आशिल्लें न्ही आमदार बीन म्हणटा अशें दिसतालें. पण
ताणी मातसो तो घातिल्लो तो एक पायंडो भितर वचून बसतकीर ते आयकपाक ते पयलीं डिस्कशन खूब बरें जातालें. त्या डिस्कशनान भितर लक्षान येवपाक लागलें की अरे हो विशय आसा हो विशय आसा आनी ते विशय हळूहळू तकलेन भरपाक लागले. तेन्ना लक्षान येवपाक लागलें की आमचे कडेन येदो व्हडलो व्यासंग आसा, इतलें आमचे कडेन खबर आसा आनी आमीच खबर घेता. आमी हालीबोड गेले. पण हे सगळे विशय भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो सकले स्तरा पर्यंत पावयतलो म्हणून हो संविधान दिवस आसा. आनी म्हणून तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता की ह्या संविधान दिवसाक आमचे हातून भितर व्हरून दवरात. देश स्वतंत्र जालो म्हणून जेन्ना आमी फोगोट्यो मारल्यो त्या नेटान भितर आमी 15 ऑगस्ट मनयतात. लिबरेशन हांगा जालें, गोंय लिबरेट जालें, आमकां आनंद जालो. गुलामगिरीच्या जोगडांतल्यान आमी भायर पडले तेन्नाय आमी आनंद करतात, कारण आमचे सगळे हातूंतल्यान भायर पडले. आनी त्याच बरोबर एक आनंदाचो दिवस आसा, तो म्हटल्यार घटनेचो दिवस जो 26 जानेवारीच्या रुपान आमी प्रजासत्ताक लोकांक दिल्लो आसा. त्या घटनेचे शिल्पकार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचें संविधान, तोय आमचे खातीर आनंदाचो दिवस न विसरपा सारकी. ही तारीख जेन्ना कार्यकर्तो जेन्ना सकयल स्तरा लोकां कडेन पावयतलो तेन्नाच ताचो आदरा प्रती जो कितें आसा तो आमकां कळटलो. आनी म्हणून तितलोसो अभ्यास करून आमी हांगसरल्यान वतले. इतलें जावन तुमकां सांगता, भारतीय जनता पार्टी ही शिस्तबद्ध अनुशासीत पार्टी म्हणून वळखली गेली वता. आनी म्हाका दिसता आमी काही तरी शिस्तीचें करपाक जाय. आमी जेन्ना वेळेचें म्हत्व म्हणटा जाल्यार त्या वेळेचें म्हत्व आसा तें आमी पाळपाक जाय. आनी तें म्हाका दिसता तुमी सगळे करतले सुरवात अशी अपेक्षा करता. आयज बरें दिसलें 11 म्हटले बरोबर 11 सगळे हजर जाले. थोड्यांक म्हाका म्हजो टायमिंगाचो हें खबर आशिल्लें म्हणून तुमी टायमार आयले. शिस्तीचें जें आमकां फाटलें सगळ्यांनी शिकयलां तेंय अपेक्षा करतले. त्या शिस्तीच्या बडग्यांतल्यान आमकां परत फुडें वचपाक जाय. त्या शिस्तीन आमी काम करया. तुमचे सगळ्यांचे हांव उपकारी, कारण हो भोवमान कोण दामू नायकाचो न्ही. परत एकदां सांगता, मना काळजांतल्यान बागोवन तकली बागोवन सांगता, हो भोवमान ह्या प्रत्येक गोंयच्या कार्यकर्त्यांच्या हाजेर मोग केलो, भाजपाचेर मोग केलो, जांच्यांनी बाईचेर मोग केलो, श्रीपाद नायकाचेर मोग केलो, जांच्यांनी आर्द्रेकराचेर, ह्या सगळ्यांच्या कश्टांचेर मोग केलो, त्या सगळ्यांचो भोवमान हो आयज दीस म्हणून हांव तुमचे साक्षीन थंय बशिल्लो आसा. म्हणून येणाऱ्या काळान खंय तरी मदीं तापलो म्हणून म्हाका तापपाची संवय आसा. त्या तुमी चिंतनाका तशें सगळ्यांनी बरें बरयलां. दामू सगळ्यांक बरोबर घेवन वता, खरेंच वतलें. तुमीय बरोबर घेवन साथीन दिल्ली आसा. आनी म्हणून मदींच मागीर हांवूय मातसो बेजारलो. अशें मदल्यान वतना तांचे लायव्ह चालू आसा, मदल्यान परत देवा वचप. पत्रकार काही शिस्तीन काही गजाली आसात त्यो आमी करतले. शिस्तीन आमी फुडें वतले. म्हाका दिसता आमी खंय तरी चुकता जाल्यार कोणें तरी आमकांय वाट दाखोवची, तुमी दाखोवची. अध्यक्ष सांगलें की मातशें आमी अशें केल्यार बरें जातलें, जाल्यार म्हाका दिसता वेवस्थीत जातलें. आमी करतले अशी अपेक्षा करता. करतले मरे? थोडेच करतले, बरें दिसलें. आनी बाकीचे सगळे कोण करचे ना, पण तांच्याय बी करपाक जाय अशी म्हाका अपेक्षा आसा. करतले मरे? हीच पार्टी, हीच भारतीय जनता पार्टी ज्यांच्यांनी रोयल्ली ती आमी फुडें व्हरता. होच आवाज जाय, होच जोश जाय, होच उत्साह जाय. 27 27 करपाचे आनी जें कितें साध्य करपाक जाय तें आमी करपाक वतले. हेंच हांव तुमकां सांगता. एकच मंत्र घेवन फुडें या. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. हम बोले तो आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. हम बोले तो आगे बढ़ो. पहिले हांवूय बरोबर म्हणटालो. देश प्रथम, मागीर पार्टी आनी शेवटी आमी स्वता कार्यकर्ता. तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाच्यो परबे दिता. आयज 22 तारीख, ज्या स्वाभिमानान इतली वर्साच्या जोकडांतल्यान परत 500 वर्साच्या हातूंतल्यान श्री राम मंदिराची निर्मिती जाल्ली आनी तो दीस आमी त्या दिसा पळयल्लो, तो आज दीस. त्याय दिसाची परबी, त्या दिसाच्या ह्या हातूंतल्यान प्रभू रामचंद्राच्या मंदिराक आयज 1 वर्स जाल्लें आसा. आनी होय तो आमचो आनंदाचो क्षण आसा. आनी म्हणून तुमकां सगळ्यांची हांव बेगीन करना. हांवें थोडे विचार करात की थोडक्यांत वेवस्थीतपणे मेसेज तुमचे कडेन पावोवपाक जाय, ती आमी पावोवया. खूब पाल्लाळ लावन जर सांगलें जाल्यार मागीर म्हणटाले बारीक इनिसांव मारता तें बरें आसता, हें मागीर गोरवांक मारता मोठे इनिसांव. इफेक्ट कितें जाता ताजो म्हत्वाचो इल्लेशे हातून. सो म्हाका दिसता तुमी सगळे सुज्ञ आसा आनी सगळे
ह्या हातून सगळे भितर मुरलेले आसा तर तुमचेय अनुभव म्हाका लागतले मदीं मदीं म्हाकाय सांगचे पडटले. काही जाग्यांनी हांवूय नवो आसतलो, काही जाग्यांनी केन्ना केन्नाय एक कार्यकर्ता फुडें येता आनी हांवूच नांव विसरता. हांवें काय तें भितर चीप बसोना कंप्युटर बी, पण ते सगळे विसर हे ते विशय घेवन आमी फुडें या. एकच ध्येय घेवन या 27 ही हांवें खांद्यार घेतिल्ली जर धुरा जर आसा ती हांवें घेवना, ती तुमी सगळ्यांनी घेतिल्ली आसा, ती करया देवा घेवन. कार्यक्रमाची सांगता आभार प्रदर्शनान जातलें आनी ताजे नंतर आमचें राष्ट्रगीत जावनूच सगळें सोंपतलें. आमचे प्रदेशाध्यक्ष येणाऱ्या दिसान प्रत्येक मंडळान तांची भेट आसतली. सगळ्या कार्यकर्त्यांक तांकां अभिनंदन करपाक तांकां मेळपाची संदी मेळटली. आज तांकां फ्लायट आसा दोनांक दाबोळी वचपाक जाय, त्यामुळे तांकां आज चड वेळ हांगा आमी दवरूं शकना, पूण येणाऱ्या दिसान ते प्रत्येक मंडळांत प्रत्येक मतदारसंघात वतले आनी थंय ते अवेलेबल आसतले. हांव मागता आमचे उत्तर गोवा जिल्हाध्यक्ष बाब दयानंद कारपोटकर तांणी ह्या कार्यक्रमाक आभार प्रदर्शन केलें. आयज हो भारतीय राज्यघटनेचो प्रस्तावन स्विकारलेलो आयचो दीस आनी ह्या आयच्या दिसान आमचे प्रदेश अध्यक्ष हांणी आयज आमकां सगळ्यांक मार्गदर्शन केलें, तेजें हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्याच बरोबर आमच्या आयज ह्या प्रोग्रामाचे प्रमुख जे सगळ्यांक 4 दीस जाले सगळ्यांक फोन बी करून पर्सनल सगळ्यांक भेट दिवन आपयले आयज ते आमचे डेप्युटी एक्स CM बाबू कवळेकर, तेचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्याच बरोबर आमचे मिनिस्टर निळकंठ हळर्णकर, तेच आमचे आमदार मये मतदारसंघाचे प्रेमेन शेठ, आमचे शिवोलचे आमदार लोबो, त्याच बरोबर आमचे एक्स आमदार सोपटे, त्याच बरोबर आमचे आतां आमकां जे बाबा साहेबा बद्दल मार्गदर्शन केले ते आमचे स्पोक्स पर्सन गिरीराज आणि आमचे सूत्रसंचालन हांगा बऱ्यापैकी करपी आमचे कामत आणि तुम्ही सगळे जाण, तशेंच आमचे आयचे प्रोग्रामाक मिडिया प्रेस इलेक्ट्रॉनिक सगळे येयल्ले बद्दल, तशेंच आमचे सगळे कार्यकर्ते आणि जे आमचो 25 तारखेक प्रोग्राम आसा तो सगळे जाण करतले आणि सगळ्यांनी 25 तारीख करून घेवचो. आणि त्याच बरोबर आयचे जे प्रोग्राम तुम्ही येयल्ल्या बद्दल आणि सगळ्या बाबा साहेबा बद्दल आभार आमचे सगळ्यांच्या मनान बरें आसा. त्याच बद्दल तुमचे सगळ्यांचे धन्यवाद, देव बरें करून. आणि 27 म्हणल्यार तशें तुमी करून हे दितले अशी हांवूय आशा बाळगता. देव बरें करून. सगळ्यांनी राष्ट्रगीता खातीर उबे रावचे.